या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो नोडल ऑफिसर आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर काशीनाथ शेटये हाणें मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर इलिगल हाणें केबल जे इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर घाल्ले आसात ताका लागून अननोनाचेर कंप्लेन फायल केल्ली आनी ती मडगांव पुलिसांनी रजिस्टर करून घेतली आसा. आनीक तांणी कांय जाणां तातूंत भितर पार्टी केल्ली आसात त्यो म्हणजे अश्यो एडकॉम टेलिकम्युनिकेशन प्रायवेट लिमिटेड, महादेव गांवकर एथरनेट टेलिकॉम एंड अदर्स अंडर सेक्शन 61(2) 125 121 323 324 326 329 285 290 आणि 298 ऑफ BNS हाजे अंडर ही कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा. आनी हाजो फुडलो तपास जो आसा तो मडगांव पुलीस ठाण्याचे निरीक्षक सूरज सामंत हाजे अंडर सब इन्स्पेक्टर शुभम गांवकर हो करता. शेटयेन गेल्ले म्हयन्याक ही जेन्ना ताणें केबल हाजेर एक्शन घेतली, केबलाचेर जे पोलाचेर लमकळटाले आनीक ताजेर डिपेंड जावन पोलाचेर जो भार घाल्लो ह्या केबलांचो ताजे अंडर तांकां रेवेन्यू मेळना आनीक तांची केबल इलिगल तरिकेन यूज केल्या म्हण हे केल्ली आनी ती कंप्लेन आज रजिस्टर केली आसा. म्हणटात ते खातीर मडगांवच्यान हांव गव्हर्नमेंट करता.